प्रितीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 18वो इसवोर वोट 35 ते 43 पर्यंत. लूक चॅप्टर 18:35-43. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजू जेरिके लागीं पावता आसतना कोण एकलो कुड्डो रस्त्याचे देगेर भिकेक बसून आसलो. खूप लोक तेवशिल्ल्यान वेता ताचो आवाज आयकून ते कितें गाय म्हूण ताणें विचारलें. नाजरेतकार जेजू तेणें वेता म्हूण ताका सांगतोत तो आड्डून म्हणूंक लागलो, जेजू दाविदाचे पुता म्हजी काकूद कोर. आनी फुडें वेतालीं ताणीं ओगो राव म्हूण ताका बोबाट केली. पूण अदिकूच आड्डून तो म्हणत रावलो, दाविदाचे पुता म्हजी काकलूद कोर. जेजू थांबलो आनी ताका आपणाशी हाडूंक लावून तो लागीं सरतोच ताणें ताचे कडेन विचारलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका नव्यान नोदोर येशी कोर. जेजून ताका सांगलें, नव्यान नोदोर घे, तुज्या बावार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नोदोर आयली आनी देवाची तुस्त करीत तो ताच्या पाटल्यान गेलो. आनी हें पळोवन सगल्या लोकांनी देवाक वाखाणलो. प्रितीच्या बाब भयणीन, आयज हें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयतां कशे भशेन जेजू एका कुड्ड्या भिकाऱ्याक बरो कोत्ता. आनी बाब भयणीन, हो कुड्डो फकत कुड्डो नासलो पूण एक भिकारी आसलो. म्हणटच फकत भीक मारून तो आपलें पोट भरतालो, ताच्यान खंयसर वसोंक ना जायना जालें. आनी कोण ताका हाडून थंयसर भीक मारपाक एका रस्त्यार दवरतालो. आनी जेन्ना तो त्या रस्त्यार भीक मारीत आसलो, कुड्डो आसलो, थंयसर ताका कांय करूंक जायना जातालें. फकत लोक येता वेता तें तो आयकता. खूब लोक आपल्यो काणयो सांगता, खूब लोक आपल्यो खबर सांगता, कोले आपली जिविताची खबर सांगता, लोक उलयत आसता. आनी खूब लोक जेजू विशीं उलयत आसा, ताणें अशें केलें, ओली मिलाग केली. आनी भाव भयणी न्हू, हो कुड्डो भिकारी आतां जो रस्त्यार भीक मागतालो, सगलो लोक जो वेतालो ताचें आयकतालो. म्हणजे लोक जे बरें सांगतालो, वायट सांगतालो, कोण गायो मारतालो, कोण जेजूची खबर सांगतालो. आनी जेन्ना तो आयकता की एक जेजू नाजरेताचो मिलाग्री कोत्ता, लोकांक बरें कोत्ता, कुड्ड्यांक दोडे दिता, बेऱ्यांक कान दिता, थोंड्यांक उलोवंक चलोवंक दिता, मेलेल्यांक पुनर्जीवन जेवन कोत्ता, भुकेल्यांक तो जेवण दिता, हें जेन्ना हो कुड्डो भिकारी आयकता ताचो भावार्थ जे भितर वाडटा. म्हणटा हो जेजू नाजरेताचो केन्ना हे वाटेर वेतलो, केन्ना म्हाका मेळटलो, केन्ना म्हाका पासून जे भाशेन तो दुसऱ्यांक बरो कोत्ता म्हाका बरो कोत्तलो. आनी त्या दिसा बाब भयणीनो कितें घडटा, जेजू त्या वाटेर वेता. आनी जेन्ना जेजू वेता वजारांनी लोक ताच्या फाटल्यान वेता आनी लोक ताची तूस कोत्ता, लोक ताका वाखाणटा. हार म्हणटच देवाची तूस करीत हा. आनी जेन्ना वजारांनी लोक जेजू फाटल्यान वेता, जेजू बरोबर चलोन वेता, बाब भयणीनो तो आवाज लोकांचो उलयता तो आनी जेजूक तूस दिता तो एकदम व्हडलो. पूण जेन्ना हो आयकता की जेजू नाजरेताचो त्या वाटेर वेता, तो व्हडल्या ताळ्यान आतां भोव मारता. म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूद. आनी लोक थंयसर म्हणटा, ओगे राव रे भिकाऱ्या, तूं कितें आवाज कोत्ताय, ओगे राव तूं, थंयसर त्रास कोत्ताय सगल्यांक, इतलो भोव मारताय. पूण भाव भयणीनो हो कुड्डो भिकारी जाणो की जेजू त्या वाटेर येयला आनी तो आतां ही हो जो जेजू वेता तो आतां सोडपाचो ना. ताका जाय जेजून ताका बरो केल्लो. आनी तो लोक ताका सांगुनूय पासून ओगी रावन तो ओगी रावना, तो व्हडल्या ताळ्यान आपलो बोव मारता आनी म्हणटा जेजू दाविद्याचे पुत्या म्हजी काकूद कर. भाव भयणीनो हे सगलो आवाज आयकून सगलो लोक ताच्या फाटल्यान आसून आनी हो जेजू हो आवाज कोत्ता म्हणून ताका आपयता म्हणून जेजू थांबता, त्या भिकाऱ्याक आपयता आनी ताका विचारता, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? जेजू म्हाका दिसता जाणू आसलो, पूण ताका जायल्लें आपल्या तोंडांतल्यान खालतो रावून जेजूक विचारपाक की म्हाका बरो कर म्हणून. आनी तो कितें म्हणटा,
साहेबा म्हाका नव्यान नोदर इशी कोर. आनी जेजू ताका म्हणटा, नव्यान नोदर घे, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. भाव भयणी न्हू, ह्या कुड्ड्या भिकारीक भावार्थ आसलो. कितले पाटी आमी मागणी करता, कितले म्हणी देवाक आमी विचारता, पूण जेन्ना कितें आमचें काम बेगीन जायना, आतां वेळ लागता, आमी आमचो भावार्थ सोडटा. आमी जेजूचेर आमचो थाराव घेना. ज्या भाशेन हो कुड्डो भिकारी, लोक ताका सांगलो उगी राव, पूण तो उगी रावपाक तयार नासलो. तो जेजूक व्हडल्या ताळ्यान मारीत आसलो. आनी खूब लोकांनी ताका, म्हाका दिसता, हें उडो मारल्या उपरांत ताका उगी राव म्हूण सांगलो. कोणें ताका थंयसर हात पासून मारलो जायत, पूण तो आतां उगी रावपाक तयार नासलो. तो जाणो आसलो की फकत जेजू ताका बरो करतलो आसलो म्हणून. आनी जेन्ना ताणें बोबो मारल्यो आनी ताणें देवाक उलो मारलो, जेजू थांबलो, ताका पेकोणी दिली आनी ताका बरो केलो. आयज भाव भयणीनो, आमी भावार्थान रावपाक एकदम गरजेचें. केन्ना आमी मागणें करता, कसलीच आमकां गरज आसता, वय आमी मागणें करता, आमी देवाक म्हणटा आमची काकूत कर. पूण फकत एक दीस दोन दिसांनी जेन्ना आमकां आमची आमची मिलाग, आमची पेकोणी, आमकां जें आमी मागता तें मातशें उशीर जाता. आमी आतां आमचो भावार्थ सोदता, आमी आमचेंच काम करूंक सोदता, आनी आतां आमचो भावार्थ आमकां कसलोच फायदो दिना. देखून भाव भयणी न्हू, आयचें शुवर्तमान आयकून ह्या कुड्ड्या भिकारीक पळोवन आमी आतां कितें म्हणू, कितें करपाचें. ज्या भाशेन जेजून ताका म्हणलो, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आयज जेजून आमकां एकल्याक म्हणून न्ही, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. जेन्ना देव आपल्या उतराक विस्वासी, आमी फकत ताचें उतर घेवन ताका आर्गां वाखाणणी दिनवास दिवन जें आमकां जेजून सोंपयलां, काबार केलां, तें आमकां फावो जावपाक आयज तान आमी ताच्या उतरान रिगून रावून आमी रावया. आनी तें उतर आमकां सदांच एक जैतिवन जिवीत दितलें म्हणून आमकां तो खात्री आहा म्हणून आयज तान आमी देवाक आर्गां वाखाणणी दिनवास दिवया. सगळें भावार्था वरवीं आमच्या जिवितान आमकां बरें जेजून घडून हाडलां, तें आमकां फावो जावपाक आयज तान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावून आमी भावार्थान रावून हें आमचें जिवीत सारूया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.